तुझ्या तुझ्या जिणेंत भोव एक वर्ती गोंडी आणि एक तुका तुझ्या उलवळ्या स्वभावाक इल्लोसो काडू घालना म्हूण सांगना हांव, पूण तो स्वभाव कोंकणे खातीर उपयोग करूंक जाता म्हणलें पारखून तुका एशीन ओडिल्लो व्यक्ती चापरा. चापरा विशयान तुज्या तोंडले जाणा जावंक जाय. तुझ्या तुझ्या जिणेंत भोव एक वर्ती गोंडी आणि एक तुका तुझ्या उलवळ्या स्वभावाक इल्लोसो काडू घालना म्हूण सांगना हांव, पूण तो स्वभाव कोंकणे खातीर उपयोग करूंक जाता म्हणलें पारखून तुका एशीन ओडिल्लो व्यक्ती चापरा. चापरा विशयान तुज्या तोंडले जाणा जावंक जाय. वय चाफरा एक अप्रूप व्यक्तित्व. कोंकणी ते ताका विशेष मोग. पवनांतल्याक ती शाती, कवितेची शाती, उतराची शाती, उलोवपाची शाती, मांड सोबान आमी सादर करतना चाफरा बसतलो सूत्रधार जावन. ताची पिंतूर ते आसा. लोक ताका राखो रावतलो की आमच्या पदाक राखो रावतलो की म्हणून सांगूंक जायना. त्या नमूनार तो सोबीत करून उलयतलो, लोक एकदम पिसो जातालो. तशें ताणें म्हाका ह्या ट्रेड युनियन मुवमेंटांतल्यान भायर काडलो. म्हाका दुसऱ्यो गजाली आशिल्ल्यो, ती बॉम्ब केस जाली, मुखार वचूंक जावचें ना म्हणलें जालें, पूण चाफरा. पूण तुका तो पारखून आसलो, पयस रावून जाल्यार तुका पारखून आसलो. पारखोच्या वेळार तो त्या मनशाक दिसना तरी ताणें वचचें अशें आसलें. वय गे. वय व्हंकल घालतलो, व्हंकल बिलकूल घालतलो. आनी वचचें अशें अग्गेत आमचो ताका गोत्तो ना कोण म्हूण तूं. अंदाजार अशें आसतालो, मागीर कळटालें ताका. आज कोंकणी संवसारांत चापरा विशयांत उलयनासतना खंयचेय एक कोंकणीचे गजाली तूं चापरा विणे मुखार वचनात आतां. कोंकणीचे गजाली जाल्यार थोडे नरकातात चाफरा विशीं उलोवंक. कित्याक म्हळ्यार चाफरा व्हड केल्या तशें आमकां आमी व्हड जाता. आतां पळय कलांगण हे दवरले आमी बांदलां, कोंकणी खातीर बांदलां. इतलीं कामां आमी हांगा करता, तरी हांगा पांय दवरून येतले कितलेशे आहात. कळ्ळें रे. न्ही बाब, म्हणजे सवाल अशें, म्हणजे म्हाका म्हळ्यार विचारूंक जाय जाल्लें, तेन्ना सांगलें बरें चापराच्या विणे कोंकणी संवसार ना म्हण म्हाकाय भोगता. कित्याक म्हळ्यार ताणें कोंकणी खातीर केल्ले कविता वावर म्हळ्यार ताचे साहित्य शेतान ताणें केल्लो वावर. पूण तो आसतना, जिवंत आसतना वैयक्तीक जिणेंत जावन दी ताच्या नुस्तें चलवालो. आतां म्हणटा तूं पळय आतां कर्नाटका दवरून ताका कित्याक गुर्तू नासलें ताका आपणा दिश्ट उणी जाल्यार हांवें दोळ्यांची चिकित्सा करीचे. वय पूण तो कालेंगीक तात्वीक तरान काले विरोध आलो ताका. तात्वीक तरान विरोध आलो. मागीर कश्टालो म्हळ्यार जिणेंत बारीक आसतालो. वय तेंच म्हणटा हांव. बारीक आसतालो. निमाणें तो मुळान वामनजेरचो गे. ना वामनजेर. मागीर ताच्या इश्टान ताका एक घरकन दिलें. तशें थंय रावंक सुरू केलें ताणें. मुळार हांगा काश्या इगर्जेक लागीं आझाद फॅक्टरी आहा पळय, ताच्या सकयल एक मारग येता. ते एका कोणशार ताचें घर आहलें पोरणें. तो ताच्याच काजना कडेन काजार जालो. ते एक रायटर. पूण मस्त कश्ट आलो. दुबळेकायेंत तसो आसलो. दुबळेकायचो आसलो. दुबळेकायेन चलवालो. हांवें सांबाळला ताका म्हज्या तांके भितर. म्हाका म्हजी तांक त्या वेळार कांय ना. पूण हांवें म्हज्या बँकाचें काम गेल्या उपरांत एक कार्पेंट्री युनीट घालें म्हज्याच घरा. आनी ताका पयलें हांवें खटलें करून दिलें, कदेलां करून दिलीं. तो धर्नीर न्हिदतालो ह्या. धर्नीर म्हळ्यार खंय त्या तांकां पोल्ट्री आहली ती. पोल्ट्री म्हळ्यार ताणें चलयलें ना बाप. ताच्या इश्टान बांदून दिल्ली पोल्ट्री आहली. त्या पोल्ट्रीन तो सकयल धर्नीर न्हिदतालो. तें पळोवन म्हाका सोंसूंक जायनासता. हांवें ताका खटलें करून दिलें, कदेलां करून दिलीं. पूण ताच्या वरी तालेंतवंत हांवें पळयलें ना. आज पळय गोंयकार मंगळुरांत कोणाक वळखतात? चाफरा मात वळखतात. ताचे कवितेचें बळ. वय इस्कालांत ताची कविता भुरग्यांक शिकयतात.
म्हळ्यार तो म्हाका एक गजाल समजना बाब, म्हळ्यार तितलो तालंतवंत आनी तितलो शातिवंत मनीस एका रितीच्या काय म्हणटात खंयचेय नाका म्हणल्या दिश्टीन तो त्या दिशेन गेलो की आतांच्या बेजबाबदारी आतां म्हळ्यार वैयक्तीक म्हळ्यार बेजबाबदारी म्हळ्यार खंयचेय गंभीरायेन करिनासतना दिसपडटा त्या ग्रासाक तशें जालें की तें म्हाका त्या विशयांत नागोडना म्हळ्यार बाप ताची गजाल बी पळयल्यार ताका एक पत्र काडचें पिशें तशें जिवीत आनी आनी एक पत्र, 2 पत्रां हप्त्याळे आनी म्हयन्याळे म्हणून 2 पत्रां काडलीं. चलोवंक कश्टालो म्हळ्यार ताचें पत्र चलोवची रीत कशी म्हळ्यार सकाळीं म्हाका सोदून येतालो, एक कुळूर वचून या गे म्हणून. या म्हळें. म्हज्या कडेन त्या वेळार स्कुटर आसा. स्कुटरार बसयलो, कुळूर गेल्या. कुळूरान तसो एक इश्ट आसलो, हॉटेलकार. गेल्ल्या बरेच च्या खावंक दितालो. मागीर ताका कोत्ता हो आयला पयशां खातीर. पयशे काडून दितालो. ते पयशे काडून सीदो बंदरार वयतालो आनी पेपर हाडटालो. पेपर हाडून ताणेंत कंपोज करून ताणेंत बरोवन हर एक आर्टिकल सुरू अखेर म्हणसर ताणेंच बरोवन ताणेंच कंपोज करून प्रिंट करतालो. आनी मागीर ताणेंच उखल्लो व्हरून तें पत्र प्रिंट जाल्या उपरांत एक 4 जण आहले ताचे विकताले. विकचें घालें दवरतालो ते. पूण आतांय पळयल्यार ते हर एक पत्र आमी पुंजोवन दवरचें जालें. उतरां, विशय तोलो चाफरा तो. पळय हांवें उलयतना हांव चिंता हांवें बेजबाबदारी म्हणलो शब्द उपयोग केल्लो तितलो वाजबी न्हय कोणना. पूण तितल्या तालंतवंत मनशाक आमचे समाज आमचो समुदाय वळखोंक सोकोवना गी ताका जाय पडटी असली वेवस्था करची आसली गी थंय आमी खंय आमचो समुदाय सुकोवन पडलो गी ताचो स्वभाव आमी अर्थ करूंक सोकोवना गी. ते आमी प्रयत्न केले. एक केल्या वेळार आमचो समुदाय ताका समजूंक सोकुना तें स्पश्ट. ताका एक वेवस्थीत रितीन सांबाळया म्हणून ताचें दफ्तरां घालें. काश्या इगर्जे मुखार सांको जाताच ल्हान एक दफ्तर आहलें. थंय पांयान गुड्डोवन अशें पळोवन कंपोज करून तो प्रिंट करतालो. आमी म्हळ्यार ह्या मनशाक आमी इल्लीशी म्हणली वेवस्था करून दिवचे नाजाल्यार आमची चूक जाता. तशें सिल्वेस्टर म्हणून आनी एकलो म्हज्या बरी कारबारी ट्रेड युनियन मुवमेंटांत फादर मुल्लर सांत सेक्रेटरी जावन आसलो युनियन वचून. ताणें म्हळ्यार म्हज्या घरा जागो दिता म्हणून खंय तें आलके न्यू चित्रा टॉकिसा लागीं जायत म्हळ्यार. सो थंय म्हजे कडेन आसलें फर्निचर ऑफिस फर्निचर हें सगळें व्हरून दिलें. सेट केलो. पूण हाका बांदून गेल्यार जाता वो खंय आसा रावता. मस्तपटी मस्त जाणांनी म्हजे कडेन म्हणलें आसा चाफरा जर तर अनुकूल वातावरण व्हड जाल्लो जाल्यार केदो व्हडलो जातो म्हणून. हांवें म्हणलें ना, अनुकूल वातावरणांत व्हड जाल्लो वयर येना. दुबळिकायेन कश्टून वयर आयिल्लो मात्र व्हड जाता. आनी ह्या विशयान हांव पाती येता. पूण चाफरांतलो आनी एकलो मेळचो. म्हाका जर तर म्हज्या काळजांत व्हड जागो आसा, एक चाफरा, एक लॉरी, हे 2 जण. मागीर आतां लुईन सांबाळ्ळा म्हाका. चाफरा बाबाचें नाटक जावन दी, कविता जावन दी, ताचे तें आमकां आटावंक जायना. उतरांची जडाय. आनी तो हांवें आयकलां तो ताणें बरयल्लें खंयचें सांबाळलें दवरिनातलो. खंयचेय दवरिनातलो. आमीच मागीर पब्लीश करून कोणा कडेन ताची नाटकां आसल्यार आमकां दिया म्हणून मागून सोदून वचून
अडल्यांत तो दवरियात ताका तें परत फिकीर ना. हांव चिंता एक हांवें आयकल्लें तें भक्ती सपनान तुवें सांगलें कोणें सांगलें गोत्तो ना म्हाका तूं उडासकर बाब काण उडयल्लें कचऱ्या डब्यांतलें विंचून दवरल्लें तें नावाडीक वय खंयच्यान मेल्विन रॉड्रिगेजान सांगलें न्ही हां ताणें विंचून दवरल्लें अशें तें खंयच्यान तें घंटी म्हणून घंटी न्ही ह्या बोल्ल्या न्ही मू ना ना तुजो रंग उजो गो ना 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 वय तें हांव मेल्विन बाबान सांगलें तें ताणें बरयल्लें पुढो डब्यांत उडयल्लें ट्रॅजेडी कितें म्हळ्यार सरलो चाफ्रा सरलोय बारीक कश्टांनी सरलो तो गोंया गेल्लो गोंयच्या इश्टांनी ताका वचनाका म्हळें हांगा राव आमी तुका वेवस्था करता हांव भलायकी नातली खंगतालो TB आसली वचनाका म्हळें वो आयकलो ना अटदन म्हणल्यार आयला येवन त्या दिसा सकाळी येवं मंजूर नाश्तो करून गेलो आसता पाटी येवन वो कुजना नोमता पडला रगात ओंकून आमकां खबर मागीर मागीर धांवल्या म्हण्या जालें मरण जालें मागीर बायले कडेन आमी वचून म्हळें आतां ताची कृती कितें आसा ताची कृती कळली आसा बेश्टेदारी कळ्ळें तें आमच्या पर्ण्यागरांत पेपराची रास आसा त्या मध्ये तुमकां काय मेळटा जाल्यार पळया म्हणून मागीर आमी वचून हांगा म्हणसर पेपरां वस्तूर कितें मेळ्ळें कळून आयल्या बायलेक पडोवन वचून येतलें पूण ताच्या उपरांत एक दीस ती आयली म्हज्या ऑफिसाक तुवें चाफ्राच्यो कृत्यो ओट्टू घाल्यात न्ही ताचे पयलें हक म्हाका म्हणाली हक्का विशयी कोणी उलोवं ना पयलो हक्क तुका जाल्यार दुसरो हक्क म्हाका म्हळें कळ्ळें न्ही देखून कालय पब्लीश करचें जाल्यार म्हज्या कडेन इसार आसतना करूं नजो ताका म्हळ्यार वारें घालूंक तो वो डॉल्फी कशा काय पण तुमी काल रुस्तमगिरी दाखोवंक गेल्यात की ना ताका न्ही ते एक्चुअली तेंच ते म्हणजे ह्या हाच्या उपरांत नाही दिसता पयलें दिसता तें ह्याच वेळार म्हळ्यार डॉल्फी कशाच्या प्रेसाक गेल्ले आमी हांव आनी म्हजो इश्ट लेझली हय लेझली इल्लोसो म्हज्या बरी हरामी न्ही देरादेक हय तशें म्हळ्यार ताणें घाले गेले हांवें उलयता लोक जमलो म्हणून लेझली इल्लो हल्लो शीद बायक आल्या तेच्या कडेन बायका कडेन वचून ते केबल ना हे ब्लेड क्लीन करचें हेक्सो ब्लेड हय घेवन आयलो तशें विशय इल्लोसो व्हड जालो ताणें पुलीस कंप्लेंट केलें मागीर आमकां अरेस्ट केलो अरेस्ट मस्त फावटी जाला हांव तो मनीस कोण डॉल्फी आतां आमी साहित्यांत कोंकणींत इतलें काम करता न्ही आज म्हणसर हांगा मेळ धरून एकच स्वाद ते हांव वचना हो चापराचे निमाणे दीस मस्त कश्टांचे आसले पळय हांवें आयकलें बरें म्हणे मागीर मांड सोबणानंद तसो एक फोंड बांदलो तुज्या मुखेलपणार या तुज्या मुखेलपणार हय पळय आतां व्हडल्या संगतीन म्हजें मुखेलपण म्हणच्या की लुईचें मुखेलपण म्हणल्यार बरें पूण तेय ताका अडले ह्या बायलेर पूण इतलो ग्रेस्त एक उतरांचो सरदार साहिती मस्त दुबळी काय मेलो म्हणटना आमच्या समुदायाक आमकां लज आमी हगडावन घेतलो जाल्यार मला एक एका आस्तीक पूण ताणें बरयल्लें तें साहित्य सक्कड मेळटा म्हळ्यार सक्कड लबी आसा म्हण हांव पतयना पूण आसलें तरी सांबाळलां बाब तुमी वय सांबाळला आमच्या आतां कितें मेळ्ळां तें आमी सांबाळलां कॉपीज काडल्यात देराक कित्याक म्हळ्यार फाल्यां कोणी येवन हक्क जमयती जाल्यार आवरा हें आसा आमचें तशें ताजें कुटाम आसा घेता आसा
पूण कालें म्हणजे बरें म्हणना दू आसा ताजे बायल आसची ना आसा आसा गे थंय आं हां तांणी आतां हांगा घर केलां खंय बैतुर्ली आं गडंगा आपल्या वय ताच्या वय फाटल्यान हां पूण दुवे खंय कुंद्रापूर स्टेशन आसा म्हूण आयकलें हांवें ते ना गे ना ना ते हांगाचा ते शिकला ते लेक्चरर जावन काम करताले खंय पूत सारको आसा म्हूण सांगूंक जायना हां एकलो पूत आसा गे हां हां सारको आसा म्हूण सांगूंक जायना नुसतो वर्सां उपरांत हांव गेल्लो तेच्या घरा मनशां वळखता पूण आंगार गोबोर व्हडल्या बरी फिरगोती दिसता हय पूण आपडो गेल्यार कश्ट तेका सोडला तांचे इतल्या पूण आतां खंयच्या हाका हांगासर येतात गी बिलकूल येना येना एक फुडें आडयलो आमी चफ्राच्या उडासाक एक कार्येन दवरून आपयलो भुरगीं आयलीं दोगां ती येवना म्हळ्यार आमच्या समुदायान ताका विसरलो आमच्या समुदाय वळखलो ना तें सारकें तें जालें एक आमकां ती लज्जेची गजाल पूण ताच्या कुटुंबाक बायलेक ह्या भुरग्यांक जावन दी ताच्या त्या तालंता विशीं ताच्या त्या साहित्यिक विशीं खबर आसा की आसतना या तांकां आमकां ताणें कांय करूं ना म्हणलो शीण आसा की शीण मस्ता ताणें काले गेला आमकां आमी काले आतां उडास काडीची हें आसा उलोवणें ताच्या प्रेरणान तूं कोंकणी वावराक चड मेतेर जालोय बिलकूल आमी आतां शिदा कोंकणीच्या हाका ते रे बाब कोंकणीन तुजो पयलो वावर कितें कोंकणीक देंवरल्या सुरवेर तूं MC करतलोय बीट ग्रुप आसलो MC करतालो इंग्लिशान हय बीट ग्रुप आसलो वेस्टर्न तातूंत हांव कोंकणी सिंग करतालो ना म्हणणे हांव आनी जॉयस पूण नांव आहलें आमकां म्हज्या MCकी नांव आहलें आतां तुज्या फटाफट सेनेक भायर सरलो म्हजे इंटरव्यू करूंक पॉडकास्ट कळ्ळें न्ही तो म्हणटा म्हाका कोणें पोर सांगलें सायबा हांवें चिंतूं ना म्हणून की तूं इंग्लिशान MC करतलोय आनी यू आर द बेस्ट इन टावन म्हणून पळय म्हळें त्या काळार हांव आय वॉज द लिडींग MC आज हे इतले जोडटात न्ही MCs कारण आमी पोट मारून सूट मारून आमच्या काजारांत वचून MC करता ते आमी पयल्या भागांत उलयलें आमी त्या वय सविस्तर आमकां एक देडकी ना हय देव बरें करूं म्हणूंक ना तुका बगले रावयतात आनी देवाक ओगळशितात आनी कॅथलीक क्लबाच्या मॅनेजराक देव बरें करूं म्हणटात आमचो उडास कोणी घडिना तें सोसून थकोवन हांवें MC एसोसिएशन केल्लें आज कमयतात सगळे आमची परिस्थिती जाल्यार सोसून थकोवन आमी त्या निर्धाराक येयल्ल्या कितले सोंसचे आमकां मुखार खुर्सायतात आमकां आमच्या हातान गळयतात काम काडटात म्हाका उडास आहा खंयच्या काय केजीन तर म्हाका सर्कल इन्स्पेक्टरान आपोवणें येजे उलयजे गेलो शेनवाराचे दनपार सांजेर म्हाका MC हो लांबयता ताचे कडेन वच हाचे कडेन वच म्हणटा निमाणें हांवें सांगलें पळय तुमकां सड्ड म्हळ्यार आनी एक अर्द घंटो दिता म्हाका ही जबाबदारी आसा आज हांवें एक MC वयसून घेतला हांव वचना जाल्यार कार्य पाड जबाबदार तुमी देखून हांव येता म्हळें मागीर आतां कालेंगच्यान कळूं ना भियेता घेवन पळयलें तांणी मस्त सिट्युएशनान तशें हांव पुलिसांच्या हातांत हांव सुटलां तो पाराडेला म्हणलो ग्रूप कसो तो तुवें स्थापन केल्लोय की ना ना तो ग्रूप आतां तूं आसलोय आसलो म्हळ्यार वय हांव एक संगीत निर्देशक जावन तांचे सांगात आसलोय पाराडेला ग्रूप सुरू जालो सेमेस्त्रींत इजेच्या सेमेस्त्रींत ते सांजेर बसून
ते पाराडितात म्हणून पाराडितात म्हळ्यार परडो नाकलो तुळू शब्द होय. मागीर तांणी ताका जर्मन शब्दाचो अर्थ अर्थ दिलो दिलो पण ना पूण मूळ अर्थ तसो होय होय अगोल परडोन दवरलेर होय म्हणून करेक्ट. तशें तांच्या पयल्या संगीतकार्यांत दोग जाण म्युजीक डायरेक्टर आहले, एकलो ग्रेशियन डिसूजा म्हणून तो अजुनूय आसा इजय, आनी एकलो ग्रेशियन इज बचपेसो. ते दोगी ग्रेशियन पूण एक नायट जायचे जाल्यार त्या दोगांयकी भायर विजा मेळ्ळी, खाली पडलो जागो. तशें म्हजो इश्ट आसलो वो जेरी डिमेलो म्हणून, ताणें म्हळ्यार एरीक तूं सांबाळ म्हणून. मागीर ती जबाबदारी म्हजेर पडली. आमी अभ्यास इजय जोएल पिंटोकर करताले. जोएल पिंटो म्हळ्यार तो पदां बरयता. तशें पाराडाला ग्रुपाचो वांगडी जालो. पण थंय जालें घालें म्हळ्यार संगीत करतले आमी वेगळे आनी ते चलयतले वेगळे वेगळे तरणाटे, कळ्ळें न्ही. तांकां बगले घाले म्हळ्यार आमी गळोवन हांकां घाल्या विधी तेजी. सो तांणी उलटा सुरू केलें, नाका करचें नाका, नायट्स करचे नाकात, काले करचे. त्या वेळा हांवें एक ऑफर दिलें तांकां, म्हजें सोडा, लाभ जाल्यार तुमकां, नश्ट जाल्यार म्हाका, हांव करता म्हणून. जायना म्हणाले. ते आयकले नात, नाका म्हणून. मागीर हांवें म्हळें हांचे कडेन उलोवन कितें फायदो, बरेलो. त्या पाराड्यालाच्या उपरांत रंग तरंग म्हणून तुम्ही सुरू केलें म्हणून आयकता हांव. पाराड्याच्या उपरांत हांव खाली पडलो हय संगीतान. च्या फ्रावट बसून रंग तरंग म्हणून एक पंगड सुरू केलो, आनी रंग तरंग गीतमाळा म्हणून संगीतकारी. तातूंत नवें सॉंग आहलीं, ते पळयल्ले मस्तण म्हणाले हें जालें नवेंच. आमी एक रंग तरंग गीतमाळा आनी एक चाफ्रासन नाटक सांगाता एका दिसा. ते चड मुखारून वचोना ते ना वचूना. रंग तरंग ग्रूप. ताच्या उपरांत एक स्वीट सेरेनेड म्हणून कालें केल्लो म्हणून आयकता हांव. तो बँड काजारांग बँड. ताका बरें नांव आहलें, अजुनूय नांव. एक इतल्या हजारांनी चार्ज करून खेळटात न्हय, अजुनूय उडास काडटात. स्वीट सेरेनेड असो उडास काडा. हें पुरो चलतनाच तुका मांडसोपणाचें चिंतप तुज्या मतीन तें कन्सीव जावन आशिल्लें गे? ह्या मांडसोपणाचें चिंतप औचित्य आयलें गे? ना ह्या तुज्या मतीन त्या विशयान आमी आठो? पाराडालांत आसतनाच आमचेर भारी येपा जालो, तुमच्या म्युजिकाचो गलाटो चड जाता, उतरान समजनात म्हणून. मस्त तकली आटयली. चाफ्रा डिस्कस केलें. म्हजें आनी चाफ्राचें हें कशें म्हळ्यार हांव ताच्या घरा वयतालो आव्हानचेर, तो इजी चॅरार बसतालो, हांव सकयल बसतालो, आनी घंटा घाटल्यार उलयतलें हांवें ह्योच गजाली. कशें करया कशें करया, लोकांनी आयकना म्हणल्यार स्वता गी, समजना म्हणल्यार स्वता गी. संगीताचो आवाज चड जावन उतरां आयकनासतना रावचें तें आसा. तें आमी चिंतलें. हय आनी तूं स्वता ना म्हण न्ही, तुका संगीताचो आवाज उणो करचे, इलेक्ट्रॉनीक वाजंत्रां एवॉयड करचें, ती संगीत करचें म्हणून. तितल्यान म्हजो एक भाव दुबय आहलो, ताणें म्हाका थोडे हे कॅसेट्स धाडले जगजीत सिंगाचे. भारी पसंद जालें म्हाका. यें जाल्यार संगीत म्हूण बगलें. उतरांची गिरेस्तकाय आसा, सुडाळें आसा, गरजे परतें संगीत आसा, गरजे पद्दतीन संगीत आसा. आमी अशेंच करचें म्हणलें बगलें. सो तें डेवलप जालें चिंतप. मागीर एक दीस आयतारा सांजेर थोड्या मलगड्यांक आपोवन बाळमाम आपोवन तांकां सादर केलो, कशें केलें कशें म्हणून. सगळ्यांक हें पसंद जालें. हें जाल्यार सारकें म्हणलें. तशें माणसोबान कॉन्सेप्ट ते उप जालें. माणसोपणान चिंतप दिलें.
पूण ताचें मुहूर्त तुज्या गोंयच्या पोंडांतल्या रामनाथ देवळांत जाल्लें. वय अळे हे पुरो गजाली एकच सणे एकच नमण्यार जायना. रामनाथी टेंपलांत एक कोंकणी कॉन्फरन्स चलतालें. कॉन्फरन्स हॉलांत वयर जातालें. आमी थंय काट्यार बसून म्हजो जावं आयलो गिटाराचेर हालवेन. पदां म्हणसर गेली. ते जात्या आमचे जात्या ते भियेले डिवायड जात्या थंयचे लोक हांगा येवन बसता. पूण तरी आडावन आमकां आतां. आनी त्या काट्यार आमी बसून पदां म्हणटाना एक म्हज्या बरीच पिसो आज व्हडलो उस्ताद वायलिनिस्ट मिलिंद रायकर. मिलिंद रायकर. तो पाशार जातालो. आयलो बसलो. ताणें वायलीन काडून सुरू केलें. थंय पयल्या फावटी हें कॉन्सेप्ट थिर जालें अशें करूंक जाता. म्हाका मिलिंदाक आजुनूय आपोवंक जाय. हाच्या पयलीं आपेलां घेतलां हांगा आमच्या रेकॉर्डिंगाक आयला तो. आं. पूण शोक आपोवना. कित्याक म्हळ्यार रायकर म्हळ्यार शेट. राय. पयशे दिलो कडक. मान आसा मर्यादा आसा पुरो आसा. पूण आपयल्यार इतले दी म्हणटा. कोंकणी मनीस मग. पळय इतले दी म्हणटा. आजुनूय ताच्या अडेसार बत्ताबाच्या पोटांत गुळो आनी बारी मोगाची पदां ताची. तशें तो मेळ्ळो. ताका रेकॉर्डिंग आपेलां तुवें. पळय पळय पळय. आतां कार्याक आपोवंक जाल्यार कितले विचारता तूं गुर्तू ना. ताचो पुती आतां वायलिनिस्ट. इसान पळयत ना म्हण जायना. तशें मांडसोबाण सुरू जातलें. मांडसोबाण खंयच्या इस्व्यांत आनी खंयच्या तारीखेर हांगा. म्हाका दिसता 1970 आनी 6 इस्व्यांत स्थापन जालें. 70 आनी न्ही राहुल 80 न्ही गे. 80 इस्व्यान न्ही गे. जावं केपें 1986 इस्व्यान. समा 70 न्ही नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर. वय समा. हय. मांडसोबाण रचपी कवी न्ही कपी म्हूण सांगून तुमच्या विशयान बरयल्लें पळय कितें. न्हय आसता चापोर हाडला ताणी. ते म्हळ्यार हांव म्हजी पदां बरयना. दुसऱ्याच्या पदांक ताळो बसयता. ह्या विशयान ताका झाड. पूण एक तातूंत गजाल कालें वता रे बाब. मांडसोबाण रचपी आनी कोणी एरीक ओजेरियो न्ही दुसरे कोणी आसले म्हूण कोणी क्लेम करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार अधिकृत रितीन घालां तें. मांडसोबाण रचपी कवी न्ही कपी. तें म्हणना कपी आसलें काडया आमी कवी न्ही तें काडया. पूण मांड रचपी तूं म्हूण स्पश्ट केला न्ही. कोणे केल्यारी करनातल्यारी बदलताय. ते कशें म्हळ्यार तेंचं हांव पदां म्हजी बरयना दुसऱ्यांची पदां घेता. हय. देखून हांव कपी कवी न्ही. आनी हें इगर्जेच्या वाठारांतल्यान येता उडासतोर. राखणो संपादक फादर विन्सेंट मिनेझस. आमी कैद्या प्रोसेसचे पवनांतल्या ट्रेड युनियन मुवमेंटांतल्यान भायर पडल्या मात्र ते रक्ताची हुणसाण आसा. तें पळयलें आमचें म्हणलें सोडूंक जायना. हें सोडूंक जायना. आमी प्रतिक्रिया दाखयचे. आमकां बरो अवकाश मेळ्ळो. आमकां मानिपालान थंय कोंकणी कॉन्फरन्स चलतालें. ताका मांडसोबान सादर करूंक आपयलो आमकां. आपोवच्या कश्टांनी गेल्या. वचून बसताना म्हज्या बगलेक वितर विन्सेंट मिनेझस एडिटर सगळें म्हणलें हाका हांगाच शिकया बोदून. स्टॉलान वचून राखणो घेवन ताका रावंड अप घालून थंयच कॉन्फरन्सांत पिंजून उडयल्या ताचेर. तो
एवढ्या बलबल वळालो धांवक पळय लागलो सोडूं ना गोंयकारी मेळ्ळे कोण श्रीधर कामत आनी हे पुरो आमचे वांटो मेळ्ळे मुखार थंय पोलीस आयले मागीर वेवस्थापकांनी तुमी कार्य करूं नजो म्हणाय आमचे फूल टीम गेल्ले आमी जायत म्हणे आयल्या तितलें जावन मागीर आमचेर केस गेली उडपीत केस ही कोण बी आला पूण कश्टालें हांव त्या वेळा वेहिकलां आमच्या कडेन नात तांकी ना म्हयन्या हे फाटी वचून रावतल्या 3 वर्सां केस अशें व्हड ताच्या उपरांत कॉम्प्रोमायजाक आयले कॉम्प्रोमायज करया हांवें कॉम्प्रोमायज आनी कांय ना तांणी बरयली चूक जाल्या म्हूण सांगिचें तांणी म्हळें तातूंत ही मस्त नखरे जाल्यात कॉम्प्रोमायज म्हळ्यार कशें वता तांचें तुवें चूक जाल्या म्हणचे हय तें कॉम्प्रोमायज तें जाल्यार कॉम्प्रोमायज बिलकूल येवचें ना म्हळें चूक आमी करूं ना चूक तुमी केल्या तुमी माफ मागा आमचो लॉयर हांगा आहलो मिलार दुसऱ्या वळेर हांवें माफ मागयत जाल्यार तुवें हांगा तन उडाचे म्हळें आतां कितें हांव माफ मागता तशें मस्त गजाली जाल्यात धाकट्यो धाकट्यो गजाली मस्त आहात पूण मांडसोबणाच्या उपरांत मांडसोबणा उतावन तुमी केल्लीं कार्यक्रमां मात्र ती अपरिमीत आसात तेरी बाब त्या विशयान उलोवंक गेल्यार आमची 2 घंटेची पावचे ना हय विशेश आसात हांव तुका मोठ्यान थोडें सांगता विचारूंक जाय म्हाका पळय हांव चिंता म्हज्या समजण्या प्रमाणे हांवें वाचल्या प्रमाणे तातूंत येता घुमट सोबण तुवें कार्यक्रम केले मस्त सोबण म्हणल्यार नांव शिंकल्यांत तुवें मस्त केलें घुमट हांव चिंता कोंकणी समुदायाचें एक मात्र अधिकृत जावन आमी संगीत तसलें आमचें म्हूण संगीत तसलें एक वजांत्र म्हणून दिसता म्हाका वय सांगचें सारकें गे वय बिलकुल हय बिलकुल बिलकुल त्या वेळार इल्लेशें गायन करूंक शकतले दुसरें काय करतले देखून घुमट घेवन आयतार सांजेर सूर घेवन गम्मत करताले 1992 इसव्यांत आमी परब म्हूण करतना म्हजो एक सांगाती आहलो गोपाल अण्णा गोपाल गौडा कुडम्याचो ताका काडून हांव ताच्या वाड्या वाड्यांनी भोंवलां आनी त्या पुरशांवाक 100 घुमटां आमी ओट्टू गेल्यात त्या दमसार त्या नमन्याची घुमटां कोणें पळयलीं ना कुडम्या मदीं घुमटां नात म्हळ्यार कित्याक तांणी त्या घुमटाक सांप्रदायीक आनी धार्मीक चिंतपान रेवडलां ह्याच वेळार वयर दोरीचे ह्याच वेळार सायकल काडीचे ताच्या मदें खेळोंक ना अभ्यास करूंक ना अशें पळय केलां आमी तें बरें मोडलें म्हळ्यार आमच्या कॅथोलीक कोंकणी उलोवच्या कॅथोलिकांच्या की चड सिंटिमेंटां तांकां आसात की घुमटा विशयांत मागीर आतां शिगमो म्हणून करतात ते कुडमी शिगमो तुका धाडटा घुमटच तांचें मेन हें आनी म्हाकाय उलोवंक आपयला तांणी कशें तुमी तें हें केलें जिवाळ केलो आमी तांचे ते रिलिजियस आनी हें ते मोडलो त्या खातीर मागीर हांवें पळयलां म्हज्या दोळ्यांनीच तांणी ह्या गोपाल अण्णाक तांच्या सभेर आपोवन माफ मागयला हांवें केल्ली चूक जाली गोपाल अण्णा म्हळ्यार कुडम्याचो तुगे कुडम्याचोच इल्लो हे ऑफ बीट हे न्ही ताणें घुमटां उरयल्यांत घुमटां शिकयल्यांत टीम बांदला ताच्या उपरांत आंगण सोबण म्हळ्यार कालें केलें तुवें सांगता तेंच म्हळ्यार आदी कार्य म्हळ्यार स्टेजीर वय आंगणान आमच्या कार्याक मोल ना म्हणल्यार
आमी आंगणांत कारी सादयो म्हणले दाखयले आनी आंगणांत मणसोबार बसयली. आतां हाच्या विल्सनाच्या घरा गेल्ले आमी तशें आंगण सोबाण. मागीर आमी करता करता एक एक नांव दिवनूच गेले. भक्ती सोबाण, पाळण्या सोबाण म्हणून आसा, पाळण्या सोबाण, भुरग्यां सोबाण, हय भुरग्यांक, भुरग्यालें सोबाण, हय भुरग्यालें सोबाण, हय. ताच्या उपरांत येता जेवण सोबाण, हय माटोव सोबाण, हय. माटोव सोबाणांत विशेश काले म्हळ्यार व्हंकले न्हवऱ्याचे नेसाण संप्रदायक, संगीत संप्रदायक, तशें आमच्याच रिवाजींनी आमच्याच कंथा पदांनी आमी माटोव सोबयलो. तशें काजार जाल्ले आमच्या मदले एक डेनिस मोंतेर, आं आं एक स्टॅनी अल्वारेस, म्हज्या पुतांनी कुतांव आनी काच आनी उर्माल घाल्लो, पण संप्रदाय रितीन जालो म्हणून सांगिना, कित्याक म्हळ्यार बाकीच्यो संगती संप्रदायाक नातल्यो. मस्सणान धीर करूं ना. काजार म्हणटाना सडावती काजाराक लागती जाल्यार सांगताय वय मगो. वय वय काजार म्हळ्यार दोन कुटुंबां संबंद जाल्ले थंयच अडकळ गजाल जाल्ल्यान अडकळ येता, वय अडकळ्यो. ते अडकळी आतां जाल्यार आसात. एका कुटुंबांत आमी एका रितीर करया म्हणून आसल्यार आनी एका कुटुंबाक ओप्पिगी ना जाल्यार तयाराय ना जाल्यार कशें जाता. तशें जाल्यार जावंक पुरो पडना. हय तशेंच जालें, हय. तशेंच जालें. जेवण सोबण म्हळ्यार घालून बाबा जेवण सोबाण म्हळ्यार हळे पयलें जेवण सोबाण आमी हांगा केलें मंजारून मांडसोबान मांड मांडलो आनी मागीर जेवण संप्रदायीक. तशें जेवण सोबाण म्हणून आनी एक कॉन्सेप्ट मस्त जावनात. तांतू मस्त नांव जाल्लें मांड सोबाण आनी भक्ती सोबाण. हय त्या विशयान हांव उलयतां. ब्रास बँडाचो एक प्रयोग केल्लो म्हण आयकता हांव. हय ब्रास बँड कलाकार मस्त कश्ट जाताले. म्हाका उडासा कारकोळ म्हजो इश्ट रिच्ची ताच्या बायलेच्या रोसाक हांव पावल्लो. सकाळीं रोस तो एकलो ब्रास बँड ट्रम्पेट फुंकता आनी एणे रगत वळटा. तें म्हज्यान पळोवंक जालें ना. हांवें म्हळ्यार काले म्हणली खरीची हांच्या खातीर. तांकां गत ना. त्या दिसा घडलो कितले पयशे मेळ्ळे, काडले, घरा आयलो, खर्च तशें त्या दिसा हांवें निश्चय केलो हांच्या खातीर काले खरीचे म्हणून. म्हज्या मतीन तो पुरो आलोचने मस्त आहल्यो. एक ब्रास बँड सेक्युरिटी फंड करीचे आनी गरजेवंतांक दिचे म्हणून. पूण त्यो गजाली त्या मनशांक मात समजतात, दुबळ्यांकय समजतात. तांकां कलाकारांक समजोना तें. प्रयत्न केले. कोडी वेळार नांव ब्रास बँड म्हळ्यार हेऱ्या माचें आसलें ताका. वय ताकाच धरलो हांवें. आं ताणें मदेंच हात सोडलो म्हजो. ताका प्रेस कॉन्फरन्सांत बसूं ना म्हणून. फुडें ताणें सांगात दिलो म्हाका, कित्याक म्हळ्यार ताच्या वांगडा तुका भोवला म्हळ्यार खंयच्या हळणेंत आनी आमचे खाली ब्रास बँड न्ही वाद्य तें आसा वय. दक्षिण कन्नड वाद्य कलाविदर वेदिके. वेदिके कितें भोवलां हळ्ळेंनी तेंपलांनी भोवलां. हे तेंपलाकार काले खंय दवरले तांणी गुलाम म्हणल्यार बरी. तांणी हप्त्यांत एक दीस तेंपलाक सेवा दिजेच धर्माक. चाकरी म्हणटात ताका. चाकरी करीताले, गुलामगिरी करीताले आनी हे मनीस वताले काले करताले. पूण तो वाद्य कलाविदर वेदिके चड बाळगो ना ते वेदिके. वय बाळगो ना इतलेच खातीर कित्याक म्हळ्यार तांणी आसाकार दाखयलो मॅनेजमेंटान. हे हांचे वांगडा गेल्यार संघटीत जाती जाल्यार वय वेवस्थेक कश्ट म्हूण. वेवस्थेक कश्ट. मस्त तेंपा उपरांत ह्या कलांगणा खातीर हांव मागोवंक गेलो आनी म्हजो संगाती आहलो. म्हजो संगाती त्या दिसा
आम्ही राऊंडाक वयचे म्हण गेल्ले म्हणालो आम्ही धर्मस्थळावर सुरू करूया. ताच्या बेसांव घेवन आमी मुखार या म्हणून जायत फुडें. ताच्या आदी हांव गेला धर्मस्थळा हेगडे कडेन आनी म्हळें आमी धर्मस्थळावर सुरू करूया म्हणून जायत म्हळें. ताचे पयलीं हांव परबे खातीर गेलां. ताणें म्हाका 2000ची चेक दिल्ली. त्या उडासान गेलो. ताच्या मदीं ह्यो पळय गजाली जाल्यात. ताणें तें मतीन दवरलो, हांवें दवरूं ना. ते वचून लायनी रावलो. सकाळीचे ताच्या घरा लायन लागता. पोइस्तान पळयता म्हाका हांव. लागीं पावलो म्हळें आमी एक कोंकणी सांस्कृतीक केंद्र बांदून आसा. तुमचे आशिर्वाद जायचे. सांगात काय म्हणी तुमची देणगी जायचे. आनी व्हडलो ताळो काडलो तक्षण. निकले मात कोर्रे कोर्दुकुलुंडा यान खाली हांवें मोलू निकले इटेली पळय रे आपुच्या पळय उतर पळय केदे व्हडले. हांव सर म्हळें आशिर्वाद हाडलो करले म्हळें. हांव पळय म्हणलो हांव गोवन आयलो हॉलाच्या मदें पावला. थंयच्यान बाबाटावो मुकले माता कोर्दुकुलुंडा धर्मस्थळ खाली हांव मुकले रोम पळय रे आपुच्या पळय कम्युनलिझम वो म्हज्या सांगात आसलो नारायण खारवी कंगाल भायर आयिल्लेंच म्हणटालो चूक जाली म्हाका माफ कर. हांव एका बऱ्या उद्देशान तुका व्हेल्लो तें पूण राव म्हणलो म्हाका आंगवण करूंक हांगा तो कोण तो ताचो भूत आसा. हाका न्याय ह्या भुतानच करीचे. गेलो ताची आंगवण बांदली आनी आयलो आनी या म्हणलो. हांवें मोहन आळवाकडे मस्तपडी सांगलें. ताणें गण्य केलें ना. हे वाद्य कलाविदर ವೇದಿಕೆ विषय ಅಂತ ಶುರು जाल्लो हांगासरा केर जालें. वय ती थंय मतीन दवरलें हांगा काडली जाळकाय. वय वय ताचेर बायला प्रयोग म्हणून हें केलाय म्हण बायला प्रयोग. हय बायल हो प्रयोग म्हजो व्हडलो प्रयोग एक्चुअली. एक काल म्हळ्यार कोंकणींत एक नाच प्रकार आसा म्हणून संवसाराक कळीत नासलें. देखून त्या नाच प्रकाराक हांवें वेदी दिये म्हणून म्हजें हटालें आनी ताका हांवें बायला म्हणून नांव दिवन. बायला म्हळ्यार पोर्तुगीसांत तूं नाच म्हणून. बायला म्हणल्यार शब्दचो अर्थ गे. वय हो तूं नाच. हो बायला म्हणल्यार शब्दचो अर्थ तूं नाच. वय हां देखून पोर्तुगीज भाशेन मस्त बायला बायला पदां आसात. हां हां सेम बीट हां 6/8. हां तशें हांवें म्हळें कोंकणींत हो प्रकार आसा. हां आमी बायलां नाचता पूण त्या काळार बायलाक पोल्का म्हणटाले. पोल्का पोल्का मार रे म्हणून ब्रास बँडाचेर. ते आमी पोल्का असले बायलां केले. पूण पोल्का 6/8 ताळाचेर आसता गे. वय पोल्का 6/8. वेस्टर्न पोल्का दुसरे आसा. वय तेंच म्हणटा हांव. वय आमचे पोल्का पळय पोर्तुगीज पोल्का 6/8. तशें हांवें एक प्रयोग सुरू केलो बायला म्हणून. आनी हे पळय आत्तां आयलो वय राहुल गे कोण. राहुल. तो मागीर आयलो ताचे पयले दुसरे आहले. तांकां परत घेवन एक पंगड केलो आनी आमकां मस्त आपोवणी आयली. नाच सोबाण तसो तो बुकलो बाग नाच सोबाण. वय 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 पूण नाच सोबाण बायला न्ही दुसरे नाच एक वय दुसऱ्या नाचाक. कोंकणींत देखणी आसा हय मांडो आसा आनी दुसरे नाच कोंकणीचे ते वट्टू घाल नाच सोबाण. नाच सोबाण मोगा सोबाण म्हणून एक आसा. वय
तो घाल म्हळ्यार एक थीम काण्यान हम्म, पदां रुपारच एक काणी हम्म, मोगा सोबाण ओट्टू कशें म्हळ्यार हळ्या आमचो उद्देश कितें म्हळ्यार एका संस्कृतींत प्रयोग जाल्यार मात्र वय ती संस्कृती जिवाळ उरता नाजाल्यार ती मरता. एक प्रयोग बाब संगीत सोबाण म्हणून आसा. आतां संगीत सोबाण मांड सोबाण भक्ती सोबाण तिनी संगीता समान जाल्ले. संगीत सोबाण म्हणून विंगड दवरलोय की तुवें विंगड प्रकार केल्लोय की वय म्हळ्यार कशें करता संगीत सोबाण म्हळ्यार आमी कितले घंटे 12 घंटे म्हणना नॉन स्टॉप 12 घंटे वय वय सकाळी सुरू केल्ले हां राती अखेर केल्ले हां तसले 2 प्रयोग केल्यात. हां ताका आमी संगीत सोबाण म्हणटा. ताका प्रेक्षक प्रेक्षक आयले पळयले गेले नवे आयले म्हण 12 घंटे फ्लोटींग हां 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 कोणाक एक कड्डाय करूंक जायना न्ही. वय डॉमॉस्कोलांत केल्ले आमी 2 हां मस्त सा केलाय तुवें इल्ले न्ही आनी हेचो उद्देशान की प्रयोग केल्या मात्र एक संस्कृती जिवाळ उरता. म्हणून प्रयोगा वयर प्रयोगा कोंकणी दर्शन कोंकणी दर्शन म्हळ्यार आतां सैरे येतात भायर तो वय तांकां कोंकणी विशयांत जाणवाय जोडूंक जाय देखून पदांनी आमी एक कार्य गुंतून ताका कोंकणी दर्शन म्हळें. तातूंत देखणी मांडो इल्लो इतिहास बायलां हम्म. हें पुरो आटापून कोंकणी दर्शन पुट्टू नवे प्रयोग वय. ताचे बरोबर युवा सोबाण म्हणून आसा. आ युवा सोबाण वय युवा युवा जाणां ओट्टू काड्यान युवा सोबाण भुरग्यांक काड्यान भुरग्यालें सोबाण चली आलें सोबाण चलयालें सोबाण हय सोबाण सांज पोकाण सोबाणय गेलां वय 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 पोकाण सोबाण म्हणटना त्या एका मट्टाचें येवना तें म्हळ्यार आसल्या कारणान केलां आमी हम्म. पूण व्हडलें कांय जावना तातूंत. वय आमच्या लोकांक हांसोवंक कळना. आसोंक कळना मात्र एक न्ही तें सारकें बाब सांगाता हांव चिंता भोव कश्टांची गजाल आसोवची. आतां आजकाल आसोवचें लेकार आसाचें म्हणल्यार कितें कितें करून आसयतात. तें म्हळ्यार मट्टाचें पोकाणां तुवें सांबाळून हाडूंक साध्य ना कश्टांची गजाल. कोंकणींत ती गजाल आसा. वय आतां तुळू फकाणां क्लिक जातात कित्याक म्हळ्यार अवनी नाम मेर माऱ्या आमच्या जायना. वय वय म्हणनात देर इज अ सर्टन अमावंट ऑफ डिसन्सी वय वय आमी मेंटेन करून पळयता. वय त्या देखून तशें जावन कोंकणींत पोकाणांचें एक मट्टाचें पोकाण ह्या मट्टाचें हास्य सांबाळून हाडूंक इल्ली कश्टांची गजाल जाल्यार तुवें तें प्रयत्न केलाय. वय हांव जेन्ना तुवें आतगालनांतले खंयचेय विभाग नात म्हूण दिसता म्हाका मुखार येतना म्हाका इल्लोसो विवर सर्तीक जायते जाल्लो मांड सोबाण भक्ती सोबाण आनी एक तुवें भोंवडी म्हूण केल्ली. हांव तुका पयले फावटी तुका पळयल्लें तूं भोंवडेक आयिल्ले वेळार तुजे कडेन उलोवन म्हाका असो सळावळनातली आयल्या वर्सांनी आमची सळावळ बरी जाली. अरे बाबा पळयतना वयल्लोसो बारीक रागिश्ट मनशा बरी म्हाका दिसतलो. भोंवडेक आयिल्ल्या वेळार तुका हांवें पळयलां त्या वेळार तूं तरणाटो आसाय आतांय तरणाटोच तूं. भोंवडी आमच्या साहसा पैकी एक व्हड साहस. हय जालें अशें बस्ती वोमन शणाय त्या वेळार कोंकणीचो अध्यक्ष आसलो हांगा कोंकणी भाशा मंडळाचो आनी ताका थोडे गोंयकार सुलोवंक पळयताले. तो एक दीस म्हजे कडेन आयलो कालें करया रे हांकां हांवें म्हळें वोमन माम तुमी बुदवंत हांवें म्हज्या तल्यान तुमकां बुदवंत काय शिकयचें म्हण ना पूण एक उडास तोरा एक ते गीट ओडटात जाल्यार आमी ताच्यानी लांब गीट ओडया. त्या वेळार तांकां आमकां आपणूंक जायना म्हळ्यालो म्हळ्यार कांय ना आमी एक विश्व संमेळ करया. ताच्या खातीर हांव भोंवता म्हळें गांवान हांव भोंवता गांवांनी गांवां वचून आमी
त्या गावांत विश्वसंमेलनाची एक हें करया, युनीट करया. सादेर रे म्हणलो वय म्हळ्या मन केल्या पुरो सादेर म्हळ्या तर भायर सर म्हणलो. तशें हांव बोंडेर भायर सरलो. पूण बोंडे भायर सरच्या पयलें तो गेल्लो त्या गांवांनी. वचून ते युनीट केल्लें. आमकां स्वागत करीचें न्ही, वय प्रोग्राम करीचें न्ही. तशें त्या भोंवडेंत पावणशे दीस 7 आनी 8 कार्य केली आमी. संगीतच कार्य. वय आतां पळय तूं भक्ती सभा पळयताय वय त्या नमुन्याची कार्य. वय तातूंत कोंकणी भाशे विशयांत, संस्कृते विशयांत सगळ्यो आसल्यो गजाली. तशें बोडी त्या भोंवडेन गायलेल्या त्या पदांची उतरां खंयच्या कवींची आसली चडावत? आतां तूं माणसोपणाक आनी भक्ती सभणाक वय मिसळटाय तेच सगळी? भोंवडी आयली म्हणून एक टायटल सॉंग आसलें. तें म्हाका दिसता एन.सी. पलाडकान बरयलें. आं मागीर बाकीची पदां आसलींच आमी वय वापरली. इर्शाद मामाचें हें कोंकणी आमची बरमची भास. उडासा भोंवडेंत त्या वेळार याह्या आसलो, याह्या खान मिनिस्टर आहलो. हां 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 थंय त्या मैदानार भोंवडी अरेंज केल्ली जाली. नेक्स्ट हितल हाचें याह्या खानाचें. थंयच्यान ताणें बॉम्ब उडयल्लो. आमकां न्ही, आमी वेच्या पयलें. तशें पोलीस थंय कायम पोलीस पारो. आमी भोंवडी करून भायर येयचे जाल्यार पोलीस आमकां रावंड अप घाल म्हणटा. ನೀವು ಇದರ ಮುಂಚೆ ಬರ್ತಿದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿಷ್ಟು ಗಲಾಟೆ ಆಗ್ತಿರ್ಲಿಲ್ಲ. ಒಳ್ಳೆ ಸಂದೇಶ ನಿಮ್ಮದು. सो भोंवडी 60 आनी 8 कार्य करून 60 आनी 70 आनी 5 दीस 500 दीस आमी भोंवल्या घर सोडून. सकट चिंताले आमी फाटीं येताना अशें बगून येता म्हणून. आमी वेटच केल्ली. पुरो अनुभव आमचो. तो अनुभव परतून कोणायकी जाय म्हळ्यार मेळना. मेळचो ना. वय वय त्या भोंवडेंत आमकां मस्तू गांवची वळख जाली. त्या लोकांक आमची वळख जाली. माणसोपण बाब माणसोपणकारी कितलीं जाल्यांत? माणसो भाणकारी 100 वयर जाल्यात. जाल्यान पूण माणसोपणान ती तुवें ते थोडे मस्त बदलावण हाडिल्ले. तातूंत एक कले म्हणटात हांवें वाचलें कार्यनिर्वाहक म्हण आसलो सूत्रधार जालो. वय तें भक्ती सभणान ते सूत्रधार म्हणून. वय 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 आनी हांव चिंता तें सूत्रधारान एका उबार जाग्यार बसचें आसा वय. पळय ते सगळ्या मांडाक सगळ्या वेदीक सबाय दिता. सवाय दिता. हय हय त्या वेळार चाफराचो जागो तो. मागीर कोणी त्या जाग्यार जमलो म्हणून सांगूं जायना. कितले सूत्रधारांक तुवें वेदीक सडयलाय? उडासा जागो तुका ना. चापरा उपरांत? चाफरा उपरांत कोण आसले आतां मेल्विन रॉड्रिगस थोड्याक तो बसलो. लॉयड बसला. लॉयड बसला. भितरय बसला. भितरी बसला. मागीर एकलो उत्तर कन्नडाचो एकलो आदले वटेन हांवें पळयल्लें लोपीस कोण एकलो एंटनी लोपीस. जेम्स लोपीस. तो एक्चुअली बेंडकार हां पूण बरो कंपोजर आनी तेंपरा. नव्या चिंतपान बरयल्लें मांडसभण संगीत सभण आनी भक्ती सभण मस्त कार्य जाल्यान. आमकां सडावत आमी पळयल्लें आनी सडावत आवडचीं कार्यक्रम म्हळ्यार मांडसभण आनी भक्ती सभण. वय तूं आतां त्या एक गजाल आमी हाच्या पयलें उलयल्या कवितांक लोकां सरशीं पावयलां जाल्यार तुज्या संगितान. वय हय नाजाल्यार मस्त कविता सगळ्यांक रुसानांत सगळ्यांक तें वाचूंक कळना या तें आस्वाद करूंक कळना. पूण तुवें संगीत सजयल्ल्यान आनी ह्या कार्या मुखांतर तें सदर केल्ल्यान मस्त लोकां लागीं पावली. वय कवी तुका आभारी आसात की? त्या विशयी उलोवंक फायदो ना. आतां काल पाप दुबळो नोब्बी आयिल्लो दुबळ्या कडेन मागोवंक. तो विचारतालो कोणी आमचे संगीतकार तुका पळोवंक येतात गे म्हणून. हांवें म्हळ्यार ती अपेक्षाच करनाका. कित्याक म्हळ्यार मनीस असो ना. अप्रूप दामण्णातले नोब्बीतले म्हाका मेळटा अप्रूप. पूण चडावत
कोणाक उडासीना गरजीना चड्ड म्हळ्यार हांव मेल्यार काय 2 दुकां गळयतले आरोंजी तेरमारे इंचिना जाला मारे तू मुळान तुवें संगीत शिकला की बाब तू बिलकुल शिकोना सिस्टमॅटीक संगीत शिकोवनाय बिलकुल शिकोना संगीत कशें मागीर तुज्यान तूं शिरांनी ओके संगीत म्हळ्यार एक शिरांनी आसल्यार सड्ड म्हळ्यार आमी एक खंय एका जाग्यार गायन करूंक शकता मागीर इल्लेशें संगीत आमच्या वंशांतल्यान देंवन आयलां जाल्यार हेरिडिटरी कांय इल्लेशें करूंक शिकता पूण पदांक ताळ बसोवन संगीत कंपोज करूंक एरेंज करूंक विशेश शेती जाय ती वय ती शेती आसली म्हजे कडेन आतां पळय सुरवेर म्हज्या कॅसेटींचे पुरो अरेंजमेंट म्हजें ताचे म्युजीक इंटरल्यूड्स प्रिल्यूड्स वय. पुरो म्हजेच मागीर म्हजो जावय थोड्याक बसता वय. तशें मागीर आतां कॅजिटन हय कॅजिटन चड कॉम्प्लिकेटेड तो तांतूं गुणायन शिकलो वय, वय. व्यक्ती हय सुरवेर म्हाका तांची गरज पडली ना हांवूच करतालो आतां आबोल्या तोल्या प्रपदाची सगळें संगीत म्हळ्यार इन्क्लुडींग प्रिल्यूड्स इंटरल्यूड्स बरो मजें मागीर तुवें आनी उरतीन 2 साधनां मणसोबण संस्थे मुखांतर ह्या तुमच्या मुखांतर जाल्लीं हांव चिंता गिन्नेस रेकॉर्डान निरंतरी आयलें निरंतरी गिन्नेस रेकॉर्ड आसा त्या विशयान म्हाका इल्लें जायजें विवर हांव सांगूंक गेलो दुसरो विशय पूण पयलें निरंतरीचो प्रस्ताव आयिल्लो न्हू निरंतरी विशयांत इल्लेशें पळय तेंच आमी म्हळ्यार तेंच काय म्हणी एक व्हड कार्य करीचें दुसऱ्याक आपणूक जायनातलें म्हणल्या बरी म्हणून निरंतरी कॉन्सेप्ट आनी पावनांतल्यान म्हाका लुई तोलो मेळ्ळो तो वयल्या पुरो खंयच्याय एडवेंचरस कामाक केदोळे मुखार तक्षण धरलें ताणें करया म्हणून ताणें करया म्हळ्या उपरांत मागीर फाटीं पळोवंक ना आनी इतली मिनत आमी तातूंत घाल्या हय गांवान गांव भोंवल्या गांवान गांव भोंवन आनी एका गांवांत अभ्यासाक मनीस तांकां दिवन म्हळ्यार खंयचेय पद परतून म्हणूंक ना सगळ्या दुसऱ्या फावटी सो तें पुरो जॉयलान सांबाळ्ळा हय जॉयल तांचो हुशार बरे मनीस मेळ्ळे म्हाका एक लुई वेवस्थीत रितीन एक कार्य मांडचें जाल्यार लुई तोल्लो आनी एकलो ना कांय मोहनाळो आसात निरंतर त्या गिन्नेस दाखल्याच्या कार्यांत आमचो हे पंगड आशिल्लो आनी म्हाका अभिमान कितें म्हळ्यार आमचो पांबुरकरांचो पंगड व्हडलो पंगड वय संख्यान वय हय आमच्या दोतोर विन्सेंट आल्वाच्या मुखेलपणान आमी आयिल्ले हांव वय ताणें त्या दाखल्यांत आमचो एक दाखलो असो निमण सावन व्हडलो पंगड आशिल्लो आमी आयिल्ले पुरो अनुभव तो आसा ती सर्टिफिकेट म्हजे थंय आसा घरा सकाळीं हांव वो आयिल्लो कोण राणीपुराचो लियो हां वय आयिल्लो दोळ्यांत दुखां खाण गेलो पाप आमची एक ल्हान काणयेक दिता म्हणलें हांवें ताका तोय सदां करूंक प्रयत्न करता वय आनी ताच्या बोवारी ते व्हडले कांय वय पडिनात तशें 100व्या कार्याक म्हाका आपोवंक आयिल्लो तोय म्हाका रेकॉर्ड करून गेलो त्या वेळार हें पळयतना राणीपुरा वय ताचे आनी एक विशेष दाखलो म्हण सांगला तो दाखलो जावच्या वाटेर आसा की थोडो दाखलो जाला आयकुना म्हाका मैनाळी मानची तो दाखलो जायचेच जाल्यात कितली आतां आनी तूं 280 आनी 5 गे मैनाळी मानची कितले मैनाळी मानची कितले जाली 280 ते रावय नासता 280 कारगी जावची हांव व्हडलो दाखलो म्हण सांगना थोड्या वर्सांनी मजा मजा रावन केलें करता पूण निरंतर एकच रावय एक नासता राव येनासतना इवन कोवीड पिडे वेळार वय ते रावनासतना ताच्या फाटल्यान ते हट ना जाल्यार सुलभ न्ही अळे म्हाका सुरवेर तेंच तो इल्लो घमंडी हट धरता
म्हणून खेळूंक पळयताले न्यूज पळोवंक गेल्यार तीच म्हजी क्वॉलिटी वय वय हांवें हट धरल्यान खंडीत जावन हें जालां वय हांव एकलोच म्हणना आतां म्हजे सांगाती कितले आहात तांतल्या तातूंत लुई तो सोडून दिवन सोनी हांव इल्लो थर्ड पडल्यारय देखून हांव भलायकी नासल्यारय हांव उठोन येता कित्याक म्हळ्यार लुई एक सुरो जावलो जावं 280 निरंतर जावन तें मांडून हाडचें तें सुलाभेचें गजाली तें तुवें करन हाडलां मांडून हाडलां तुमी केलां तें आनी मुखार यशांत वेतालें तें 1000 2000 जावन दी म्हण आमची आशा वय कशें म्हळ्यार हळे सुरवेर हांव मागोंक भोंवतना म्हाका म्हणटाले वय सायबा आतां तूं आसाय तूं आसतना करशी मागीर कोण आसा आतां म्हजे सांगाती दाखयतात आतां हांव आसल्यारय नासल्यारय हांगा कार्य जातात पूण तो दुबाव तुका आयिल्लो आसा की दुसरे सांगतले गजाल ना ओके ना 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 बिलकूल ना म्हाका कळीत आसलें की आमची देख सारकी आसल्यार आमचे सगाते जे आसात तुमकां एक दोग आसतले चिरी फिरफिरी करूंक पूण जनरल तरान आतां पुरा तरणाटे आसात म्हजे वाटूक सगळे कार्याळ आनी काय म्हणटात शतिवंत कंप्युटरार म्हणू इंटरनेटार म्हणू आसात ते काय थंड बसता ते आतां पळय आमी आमच्या कार्याच्या आदाराकच मर्सिडीज कार दवरून 5000 टिकेट विकल्या मर्सिडीज कार दवरून वय त्या वेळारय आमकां लाभ जाला ताच्या उपरांत आनी एक कार आनी आतां भांगर असो कुडको वय कालदो गेल्याक 20 लाख जातात येदोळूच आमी त्या हाजे भांगराचें मोल उतरून जालां आतां आनी आमी कितें करता एक म्हयनो त्या म्हयन्यांनी कलेक्ट केल्लें तो आमचो लाभ आसा वाटतो संस्थाक लाभ पूण असेल न्ही चिंता पुरो आटोवंक आनी चिंता कार्यागत करूंक कश्टाची गजाल कित्याक म्हळ्यार हांवें ताका तुका विचारलें वो दुबाव मस्तपटी आमकां येता आमी करता मुखार कोण करता तें एक दुबाव केद्या वेळार येता कित्याक म्हण सांगल्यार आमी आतां तुवें सुरू केल्लें तें चिंता आसा पळय रे बाब तुज्या मुखल्यांक तें समज जीर आजें न्ही भितर तुवें जिरयलां चलतलें पूण आनी एक म्हाका सांगूंक जाय जें कोंकणी नाटक क्षेत्रांत उणेंपण आशिल्लें तुवें कलाकुला मुखांतर भरती केलां हें तुका कशें चिंता पायलें तूं नाटक इश्ट न्ही वय हळे आमी म्हळ्यार संस्कृतीच्या सगळ्या वांट्यांनी काम करचें म्हणल्यार आमची चिंता आसा आनी तूं कितें म्हणटा म्हणल्यार म्हजी चिंता म्हणून आतां हांव ताका चड क्रेडीट हाका दिता लुईक त्या मनशा कडेन एक विशेश सकत आसा सो नाटकांतय आमी देणगी दिवचे तरबेती दिवचे कलाकुलाचेर मस्त काम केलां खाली नाटक न्ही खाली नाटक कोणी शिकतलो हांगा ना ताका नाटक आवडटूक तांकां डिग्री आवडटूक एक कला मस्त चिंता पटयला खंडीत जावन आनी मस्त ब्रॉशरां काडल्यात पूण कलाकूल आतां जिवाळ जाला ना म्हणना म्हळ्यार कोंकणींत नाटक शाळ म्हूण आसचें एक मात्र कलाकूल कित्याक म्हळ्यार मॉडर्न थिएटराक देणगी कोंकणी नाटक क्षेत्राक मॉडर्न थिएटराचें देणगी आसा जाल्यार ती कलाकुला मुखांतर आसा कित्याक म्हळ्यार क्रिस्टी हांगाच्यान आयलो तुमचे तो निना सामान शिकोवन आयलो हांगा मेस्त्री जालो ताचे विद्यार्थी जाले निना सामान शिकोवन धाडलो हांवें वय तें तुमी धाडलें तें गुर्त आसा म्हळ्यार हांव सांगता कितें म्हळ्यार आतां कोंकणींत हर एक वर्सा म्हणले बरें कितलें नाटक प्रदर्शनां जातात मॉडर्न थिएटराचें आधुनीक रंगमंचाचें सांप्रदायीक थिएटर सोडया सांप्रदायीक थिएटर आतां चड नाटक जायनात पळय कलाकुला मुखांतर तुमी मस्त काम केलां बाबतींत तुका होगलीक फावो म्हाका तो प्रस्ताव करूंक आसलो ताचे उपरांत तुवें मांडो फेस्त म्हूण केल्लें वय परब म्हूण केलें कोडी हळगरांक मांडो म्हळ्यार घाल आमी गोत्तून तें कॉन्सेप्ट हांगा आमी हाडून 2 व्हडली कार्य केल्यात तेंय वर्ल्ड रेकॉर्डूच एक
307 आणि 70 आणि 6 गावपी गावपेड्या ಒಟ್ಟು घालणं मांडो फेस्त म्हण केलें. मांडो फेस्त. ताच्या उपरांत 1000 वयर गावपी गावपेड्या ಒಟ್ಟು घालणं मांडो उत्सव केलो. मांडो उत्सव वय. हय. आणि एक बाईला इंटरनॅशनल म्हण केला. त्याच्या बरोबर सांत म्हण केल्या. सांत या वाटी पावस येऊन पाड चालली म्हण ऐकलं. वय सांतेंत वस्तू दीस पावस आयले. हय. देखून ते 15 दिसाचे आसले आमी 3 हप्त्यांक म्हणून वाडयलो. कॅनरा कोंकणी कॅथोलिकांचो पयलो जागतीक संमेळ. त्या हातूंय आमी मस्त वावर केला. पयलो विश्व कोंकणी संमेळ. हय. तांतू ते बरं साधारण ती कोणी सुलाभेर चिंतूंक खर्चे सोडया चिंतूंक सादाशे गजाली नाही ते बरं. तांतू सांस्कृतिक पंगडाचो मुखेली अहवालो खंयच्या विश्व कोंकणी संमेलन. आनी सकट मानतात मांड समान नाही जाल्ले जाल्यार तें जावचें नासलें. वावर आमचो आहलो आनी मस्त जाण आमकां हांसताले हे कोंकण्या फाटल्यान गेल्या तो. आमी गेले कोंकणी फाटल्यान असो. उशा उत्तुप शो अशें कालें रे बाबा. उशा उत्सव शो प्युअरली हाका फंड रेजिंगा खातीर केल्लो. तिणें मस्त सहकार दिलो आमकां. तुजे वळखीचे पयले जावन ते ना हांव गेल्लो कलकत्ता गेल्लो तिच्या घरा गेलो. विशय सांगलो. शी वॉज इम्प्रेस्ड. शी सेड यस आय एम विथ यू. तशें आयली बरो एक शो दिलो आमकां 41 लाख उरले घेवन तो. पयलो विश्व कोंकणी सांस्कृतिक संमेळ जाला. याया माया भोंवडी USA UK परिक्रम. हय. गल्फ राष्ट्रांनी यात्रा. हय. गल्फ राष्ट्रांनी यात्रा गेल्ल्या वेळार कसो सहकार आमच्या भावंडा मस्त ना हाळे त्या वेळार आमी घराघरांनी कार्य दिताले बसणी करताले. लोक येतालो आमकां पळयतालो वचून बसतालो. कार्य जाता उठून येतालो जेवण करतालो. व्हडली प्रतिक्रिया नाताली लोकांची. कलेक्शनय जावना. कलेक्शना खातीर केल्लें न्ही आमी जाल्यार एक जागृती उठयची म्हणून घराघरांनी शोज जायते. पूण तांचो कांय आर्थीक जावन कांय रिती कांय व्हडलें हें जावना. म्हळ्यार कोंकणी विशयान जागृती करच्या खातीर वय केल्लें. हय. संस्कृती बचाव अभियान केलां तुवें. वय. कलांगण कशें स्थापन जालें बाब. तेंच तुज्या उपरांत कोण या कोण आसा हें मुखार सोंको म्हणून तशें हांवें मनशागे तयार केलो. संस्थय बांदलो. हय. म्हज्या उपरांत हाळे संस्था आसा मनीस आसा. हें काम मुखार येता. हय. आनी तें रुजवात जालें. अशें कांय ना की तातूंत कांयच रिग्रेट्स नात. तितलें मात्र न्ही आसता. तुवें अकाडेमी अध्यक्ष जाल्ल्या वेळार मस्त वर्त्यान काम केलां. कोंकणीन इस्कॉलांनी शाळांनी कोंकणी शिकोवच्या विशयांत तूं मस्त वावर केलाय. वय. हांव जाणा. त्या विशयांत तुका तुजो अनुभव कितें या तुका त्या कांय अडखळी आसल्ले की संपूर्ण सहकार आसलो की सरकारांतावन या आमच्या समुदायातावन आमच्या लोकांतावन कोंकण्यांतावन कोंकणी उलोवप्यांतावन ह्या अडखळी आसले. अडखळे म्हळ्यार हेच कोंकण्यांनी काल गेले. लिपीवाद हाडून नातल्या गांवांत देवनागरी लिपीचो बावटो उबारलो आनी आमचे थोडे पडले तातूंत. लिपी खंयची वापरा पूण तुजी लिपी म्हण एक आसता न्ही. तुजी वळख तांतू आसता न्ही. तें सोंड दिवन तूं आनी एका लिपी फाटल्यान वचशी जाल्यार अन्याय न्ही. हांव एकत विकल्या बरी न्ही. हांवें उक्त्या सांगलें न्ही. तो राग आजून दवरलो तांणी. हो कोंकण्या फाटल्यान गेलो पूण हांवें म्हजें हट सोडूना. अकाडेमींत कांय व्याज जाल्ले की तूं आसतना म्हळ्यार खंयच्या तक्रार कोणाची
एक तक्रार केदाळे आसता साहित्याने आसलो अकाडेमी ते आमी गुमान करूं ना लेखूंक ना आमी आमचें काम करीत गेल्या हय देखून कोणाचे तक्रार कोणें करचें निमाणें कोंकण्यांनी केला लिपी मुखार दवरून तक्रार करचे प्रयत्न केला आमकां सोलोवचे प्रयत्न केला पूण सकट लिपीच्यांक समान अवकाश दिवचे म्हणलो तुजो वाद पळय म्हजो आतांय तोच सुवात देवनागरी मात्र न्ही सकट लिपीच्यांक समान गौरव हक्क आनी गौरव दिया म्हणलें सोद म्हणलें एक विशिश्ट कार्यक्रम केल्ले बाबा हय सोद सोद ताचे तावन मस्त नवे गावपी वेदीर आयल्यात वय आतां लोक आमकां विसरला सुरू केल्ले आमी हय सोद म्हळ्यार सोदना हय नव्या ताल्यांताची सोदना एक तुजेर आरोप आसतो केदाळाक आरोप पण केदाळाक न्ही ह्या सोदाक संबंद जावन विंगड संगतीक विंगड आरोप येता थोड्यां सोद म्हणल्या कार ह्या विशयान एक आरोप एरीक बाब केदाळाक सकट पदां ती सादी पदां म्हूण सांगता ही सादी पदां म्हूण सांगता तुमी दुसरें इल्लीं कश्टांची पदां काडा म्हूण सांगता ताच्या फाटल्यान तुजें कांय म्हजो विशेष उद्देश आसा की ह्या संगीतकाराचें गावप्याचें ताचें त्राण आनी सकत ह्या ताची छाती पारखूंक आशितलो हळे गायन करून आमी लोकांक मनोरंजन दिवचें जाल्यार खली पदां म्हणा सारकें पूण तूं एका स्पर्धाक येवन इनाम जिखूंक सोदता जाल्यार कश्टाची पदां काय वेदी दिवचें जाल्यार वेदीक मर्याद आसा देखून कश्टांची जायची आनी पदां नांत म्हण न्ही आमच्या समुदायाची एक समस्या आसा रे बाब कित्याक म्हळ्यार आमकां संगीत भारतीय संगीत तें शिकोवंक आमचें कोणी मन करिनात आतां आमचो रोशन मार्टी जाल्यार आमच्या समुदायाचे पंडीत आसात हय ह्या इस्कॉलांय शाळांय मस्त आसात पडयाळान मस्त उस्ताद आसात शिकोवचे हय पूण आमच्या लोकांक तें आवडना गी आमचे लोक प्रयत्न करना गी म्हणलें एक आसा करना कित्याक म्हळ्यार तांकां प्रयत्न गरज करना. दिसना गरज दिसना भारतीय शास्त्रीय संगीताचेर खंयचेंय पद बांदून हाडल्यार खंयचेंय कंपोज केल्यार तें अमर उरता मात्र न्ही तें तुवें सांगिल्लो विशय येता कितले छाती आसा एका गावप्याक तें शिकोवंक साथ आसा तांचो तशें जावन थंय एक तुवें सांगिल्लो उद्देश दुसरो लोकांनी चिंतलो दुसरो हय म्हाका फिकीर पडना हय कोंकणी म्युजियमाचें एक काम बाकी पडलें त्या विशयान कांय मुखार आलोचना आसा की बाब आलोचना आसा सगळं तयार जाला हय पूण सांगताल्याक सांगिचें पडटा परवानगी घेवच्या कडेन परवानगी घेवचें पडटा त्या हाका राखून रावले आमी काम चालू हांव आनी लुई भोंवती आसा काल रोहना मेळ्ळ्या ते म्हळ्यार एक जॉयंट वेंचर अशें करचें म्हणून आमच्या वरीच जावचें ना म्हजी भलायकी बरी आसली जाल्यार पळयतालो पूण भलायकी ना लुई भोवंक शकना म्हज्या बरी देखून जॉयंट वेंचर अर्दें बिल्डराक अर्दें आमकां तशें आमकां एक बिल्डींग जाता आमचे प्रोजेक्ट जाता म्हणून ऑफकोर्स ताकाय अडकळे हाडटले म्हण्या तुजी जिणे कथा तितल्या सुलावेर आट आपोवंक जावची अर्थ करूंक जावची आनी भितर जिरोवंक जावची गजाल न्ही मस्त वेळ जाय दीर्घ अवधेची काणी तुवें केल्लें काम कोंकणी खातीर तुज्या बाळपणांतल्यान तूं आज म्हणसर तूं सरोन आयिल्ली रीत तुज्या भितर आशिल्ले तळमळे आटे विटे अस्मिताये खातीर झूज अस्मिताय म्हणटा म्हाका एवढ आशिल्लो हांव केर करूंक विसरलो अस्मिताय फिल्मा विशयान म्हाका उलोवंक विसरलो हांव आतां निमाणें हंताचें उलोवं नासलो पूण म्हाका अस्मिताय म्हणटा एवढ आशिल्लो काणी हांवें कांय 12-15 वर्सां आदीं बरयल्या फायलूच आसा म्हज्या कडेन ती काणयेन मुसणा कडेन गेलो श्याम बेनेगला कडेन गेला ताका भारी पसंद जाली काणी म्हणलो हांवें करचें जाल्यार ही काणी पूण 13 करोड रुपया त्यो उबे करचे पडटात 13 करोड हांव शर्मेलो कित्याक म्हळ्यार कोंकणीन ती एक 13 करोड घालून काडयले आसात की कोणी म्हणून तशें थंड बसलो
मागीर शांब्याने गेल न्हीज उर बेवंत आशिल्लो की न्ही तुका एक व्हडलें फिगर सांगून हाका धाडया म्हूण सांगून ना आशिल्लो. ना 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 तो मनीस सिन्सियर कोंकणी मनीस हम्म. कोंकणी ते मोग आलो ताका आनी म्हणजे तर एका नमनाचो अभिमान आलो ताका हम्म. हले पिक्चर काडूंक बेसला न्ही वो हय. हे आनी सांगल्या बरी नजरुद्दीन शाह सांगल्या बरी स्लायटली टच्ड इन द हेड हय. नासिरुद्दीन शाह राव एक तुवें उलयता तेन्ना म्हाका आनी एक उडास येता रे बा पयलीं हें मूग दिया आमी खंयचे अस्मिता विशयां मूग दिया. तेंच हांवें ती आशा सोडली हम्म. श्याम बेनेगला कडेन उलयल्या उपरांत मागीर धाकट्या मट्ट्यार करचें नातलो करचें जाल्यार त्या लेवलाचेर जायचे मागीर कोणें ताका जीव दिलो जयाल बाब मेळ्ळो जयाल बाबाक आपयलें दिसता तुवें. ताका इनवॉल्व केलो हय. टोनांतले इनवॉल्व जायना हम्म. तेंच मागीर आमी रोहना कडेन गेल्ल्या हम्म. तो म्हणलो ताचे कडेन कितले आमी विचारलें तो म्हणलो सगळो खर्च हांव पळयतां हम्म. पूण टायटल बदलीचें म्हणलो हम्म. अस्मिताय म्हळ्यार कोणाक समजोवचें ना हम्म. सो तें बदलीचें म्हणलो पळया म्हणलें मागीर ताणें कितले 6 लाख दिले दिसता मागीर राणी बाबा कडेन उलयतना सदांच्या बरी तोय व्हडल्या बापान हांव कुमक करता फिल्माक आनी पूण हात घालचो मनीस न्ही पूण तुमी म्हणल्या खातीर करया म्हणलो तशे पयशे आरावंक जाता म्हणल्यार तें कळ्ळेंच आमी हम्म. मागीर हात घालो आमी काडयेन कांय कॉम्प्रोमायज करूं ना हम्म. आमकां विरोध येता म्हूण कोत्ता पयले पाद्री विरोध करतात पूण कित्याक म्हळ्यार ह्या काणयेन ते गिल्टी पार्टी इगर्ज आनी पाद्री गोंयांत पळय गे आनी की आमचो एकच शो जाल्लो आमी केल्लो नातल्यार गोंयांत हें पिक्चर कशें चला जालें पूण कोडयाळान चल्लें सगळ्यांच्या सहकारान सगळ्यांनी चल्लें बरें तांच्या- चल्लें हय. बरें चल्लें आमी उलोवंक ना कित्याक म्हळ्यार आमी चिंतताले हांव चलना म्हणून म्हजो एक म्हणजे अभिप्राय आनी एक एका रितीचे अभिप्राय एका रितीची मनावी आनी एका रितीचो शीण हे तिनी सांगात घाल म्हाका ह्या विशयान फिल्माच्या विशयान उलोवंक आसा रे बाबा एक वाक्य सांगूं का शीण कितें गे म्हूण सांगल्यार फिल्म संवसार कितलो व्हड आसा म्हणल्यार आमी कोंकणी समुदाय नेणो पयल्या सुवातेर आतां माणसापणान फिल्म केल्या उपरांत आतां 100 जाणांनी फिल्मां करूंक सुरू केल्यात हय तो फिल्माचें मट्ट विचारशी जाल्यार हांव तें सांगूंक वचना मागीर ते आनी एक असो उतरां वांटो आनी एक वर्गांक येदोळ नाटक म्हळ्यार कॉमेडी म्हणून आसलें आनी आतां फिल्मां म्हळ्यार कॉमेडी म्हळ्यार अशें तें घेवन आमी पावले हांव हय पूण हें सोडून एक फिल्माचो संवसार दुसरोच आसा म्हणल्यार आमकां कोंकणी समुदाय विशेश गुंतून आतां आयल्या वर फिल्म फेस्टिवल जालें इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल थंय एक तुळ फिल्म वचून पावलें पूण आमचें कोंकणी खंयचें फिल्म फावचे तितलें मट्टाचें नासलें अस्मिताय प्रयत्न केल्या वेता आसलें खोडना गुंतून म्हाका पूण ह्या वर्सा प्रोडक्शन जाल्लें न्ही देखून तें ह्या वर्साक साद नासलें तें तुळू फिल्म पावता पूण आमच्या कोंकणी फिल्म निर्माण करतल्यांक संवसारार फिल्म फेस्टिवलां जातात की म्हणली खबर आसा की म्हणलो म्हजो एक म्हाका दुबाव आनी हो म्हजो शीण आमी आनीकय कॉमेडी तें तातूंत आसा हांव सोडना त्या दिशेन प्रयत्न करूंक जाय म्हणली म्हजी एक शीण उसारसा हांवें सांगात मनावी केलें म्हूण सांगल्यार माणसपण दुसऱ्या संस्थान ह्या विशयान गंभीर चिंता पाठयल्यार आतां नाटक क्षेत्राक कशें नवें रूप दिलें कलाकुला मुखांतर माणसपण संस्थान फिल्मी संवसाराक एक नवें रूप दिवची शाती माणसपण संस्थाक मात्र आसत म्हूण म्हाका भोगता कित्याक म्हळ्यार वेवस्थीत रितीन चिंता पाठोवन करची शाती आसत जाल्यार माणसपण संस्थाक ही म्हजी मनावी तुज्या लागीं संस्थाक शीण उसारलो हांवें मनावी अभिप्राय दिवचे गेले म्हूण सांगल्यार अस्मिताय आमी सक्कड आशिल्ले हांव अस्मिताय फिल्मांत आमी सगळ्यांनी वांटो घेतला तुज्या मोगा खातीर अभिमाना खातीर मार्क दिवचे हे पत्तूत 90 मार्क दिवचे तर 90 मार्क दिवचे तसले फिल्म करची शाती माणसपणाक आसा त्या दिशेन चिंतल्यार कोंकणी फिल्म क्षेत्राकी भविश्य उदेत म्हूण सांगून म्हाका भोगता हें म्हाका तुका सांगूंक जाय हय आमकांय आमचेर दबाव अस्मिताय 2 केदळां म्हणून
आम्ही त्या दिशेनं तकलीच चाटू ना कित्याक म्हळ्यार तें आमचें काम न्ही. आमचें काम प्रमुखतेनी प्रमुख कामां जायतीं आहात. ताचे इड्यांत हें एक मोन केल्यार जायत, पूण तितली फुरसत तितली तांक आमकां आसा गी म्हणल्यार सवाल. आतां परतून आतां म्युजियमाचेर नाही समस्या तो नाही बाब. फिल्म शेतान समस्या कितें म्हळ्यार आमचे कडेन त्या शेतांत हेळिल्ले मनीस नात. हांव तुका फिल्म करीजे म्हूण सांगना. हांव त्या सुरवेर तुवें फिल्म करीजे वर्साक फिल्म करीजे म्हणल्यार म्हजो अपेक्षा न्ही. तुवें आतां कशें कलाकूल करच्या पयलें तुवें 1 लाख धाडलोय तरबेतीक. आमच्या फिल्म शेतांत हेळिल्ले मनीसच नात म्हाका गुत्तारल्या प्रमाणे. भोव थोडे आसात तेय आमच्या कोंकणीच्या हातूंत आसात. एक भोव थोडे आसात ते इतर भासांच्या फिल्मांनी वावरार आसात. तांकां आयडेंटिफाय करचें जावन दी. कित्याक म्हळ्यार आयले वर उण्या बजेटीची भोव बरीं फिल्मां येतात. पोरस हांवें कन्नडा पिक्चर पळयले मिथ्या म्हूण सावन. इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलांत पात्र घेवन मस्त इनाम जोडलें फिल्म तें. उण्या बजेटीचें फिल्म कितलें सूक्ष्म आनी कितलें संवेदन भरीत एक फिल्म घे म्हूण सांगल्यार तसलें फिल्म करूंक सात आसा जाल्यार माणसं संस्था जायत म्हणटा. तितल्यान दुसऱ्या मात्र न्ही. म्हाका कोणी फिल्मां करीत म्हणलो उद्देश न्ही. दुसऱ्या भासांची फिल्मां पळयतना काही आमकां बघता आमच्या कोंकणींत एक ह्या नमुन्याचें फिल्म आसल्यार जाता आसलें. अस्मिताये विशयी उलोवन आसलें आमी तेन्ना. वय अशें अस्मिताय जावन गेलें. हय आनी 1-2 वर्साचें काम न्ही तें, 15 वर्साचें काम. आमकां 100 आमकां तृप्ती आसा म्हूण सांगूंक जायना, पूण आमी केलां आमच्या तांके भितर तांके प्रमाणे केलां. मन केल्यार हेच्यानी बरें करूंक जाता. हांव सांगूंक अपेक्षीत तें जाता, पूण व्हडलें साहस तें. हय ताका हात घालचो जाल्यार कश्टात. आतां इतलें पुरो करतना बाब तुजो वील वाचलो हांवें. तुजे कडेन कांयच ना. तुवें तुज्या खातीर म्हणलें कांयच ना, केल्लें कांय ना. ना ना बँक अकावंट, ना पयसो, ना भांगार, ना ना आस्त, ना बदीक. तुका केद्या लागून चिंता येवंकूच ना कितें. ना बा, म्हाका आस्त बदीकाची आशाच नासली सुरवेता. मागीर कॉम्युनिस्ट म्हळ्यार घालया देखून हांव म्हणटा हांव खरो कॉम्युनिस्ट. आस्त बदीक बँक बॅलन्स. पूण इतल्या व्हड संस्थ्याक हात घालतना ह्या संस्थेची चिंता पाटयतना तुका पयशे आपणा वांटे जमोवंक जातीत गे म्हणलें एक आपधैर्य दुबाव आयिल्लो आसा गी. ना म्हाका म्हजेरच धैर्य आसलें देखून. करचें जाल्यार हांवेंच करीचें न्ही, गांवान गांव भोंवचें न्ही. आतां जाल्यार सांगता तुका, आतांय भोंवल्यार म्हाका 1 करोड उट्ट घालचें काम न्ही. आतां म्हजी आलोचन परिचयाक कशें आमी कुमो करचें म्हणून. ते आमच्या बरी संस्था बदोवपाक सरल्यात न्ही. पळय तेंय जातलें म्हूण हांवें चिंतचें. हांव ताकाच विचारता बाब. म्हळ्यार थोडे फावटी आमकां आमी बसून उलयतना थोडे फावटी 2 प्रमुख सवालां येवन त्या खातीर तुजे तर म्हाका जाप जाय आसलें म्हूण हांवें विचारलें. एक मुखार शेता कोण, दुसरें पयशे कशे जमयताय. पयशे मागोनूच जमयचे शिवाय दुसरी वाट ना. कित्याक तूं फॉरेन फंडींग सोदिचें तें आमकां जायना आमचे कडेन. बिलकूल जायना. आतां येदो व्हडलो संस्थो फॉरेन फंडींग ना, लोकांचोच आदार. हळे मनशाक निमाणें घालें म्हळ्यार खर्च पुरा करन मागीर एका नमन्याची तृप्ती. हय हांवें कॉम्प्रोमायज करूं ना, सोडदोड करूं ना. म्हज्या तत्वाचेर हांव जियेलां, तत्वाचेर मरता. तशें म्हणटाना निमाणी एक गजाल मरणाक राखून आसा. आनी मेल्यार हांवें म्हज्या इश्टांक सांगलां, कितले जाण कितले सिरियस काडल्यार गोत्तू ना, पूण लुवीन सिरियस काडल्यार पावता. म्हज्या मोड्या हांगा दवरून कोणाक येवन पळोवंक आसा पळोवन, फुलां घालूंक जाल्यार गलिजे. हांव फुलांक विरोध ना. कोणाक उलोवंक आसा उलयचें. आनी मागीर म्हाका हुलपो न्हू
खंयच्या एका रुखामळांत पुरीची आनी बोट घालची इतलें जालें. पाद्री नात, मागणी नात. कुटुंबाची तयार आहा ती. ताका तयार केला हांवें म्हळ्यार सांगच्याक सांगलां कोणें म्हज्या बायले कळीत आसा, म्हज्या दुवे कळीत आसा, पुता कळीत आसा आनी कोण म्हज्या ताका तंत्र्या जवळ जमून आसा पूण तशें म्हणून हांव कॉम्प्रोमायज करूं तितल्यार म्हजी बायल म्हणटा तूं कोणाचें आयकताय. देखून ह्या दिसांनी हांव जाय म्हणून उदक पियेता म्हळ्यार उदक पियेता, कोल्ड पियेता म्हळ्यार कोल्ड पियेता. म्हाका आतां फोर्स करता आसा, म्हाका लांब जीव मारना. आनी मस्त काम जावं आमकां आसात न्ही म्हज्या संगाती करतले. आतां ह्याच दिगो अभियानांत हांव आनी लुई बसल्या गाड्यांत आमी संग्रह केला म्हज्या मदें आनी ताच्या मदें ताणें चड केला. एक 10 लाख रुपया आमी उबे केल्यात. ल्हान अमावंट न्हय न्ही. आनी थोड्या दिसांनी जावचें आहा तें करया. तूं म्हणटाय मस्त लांब जिणी नाका म्हणटाय, पूण आमच्या अपेक्षा लांब काळ तुवें जिवंक जाल्यार बरें. तुका बरें मागता आमी. म्हाका नासिरुद्दीन शाह विशयान विचारूंक विसरलो. नासिरुद्दीन शाह तुजो क्लासमेट. वय सेंट एन्सेल्म. हय. तो ते हॉस्टेलांत रावतालो. इस्कॉलान सांगाती तुजो. वय हां, पूण क्लासमेट न्ही. क्लासमेट. हां. आनी हरये ताणें ते जुजासाचे हँगींग दाखोवचे जालें मोनो एक्टींग. तशें एका नाटकाक फादर सेड्रीक म्हणून आमचो डायरेक्टर ताणें म्हाका आपयलो. परमिशन मेळोवंक कश्ट केले आमच्या डायरेक्टरान सेमिनरिस्ट कोणी नाटकांत एक्ट करतात घेवन, पूण तो आयकलो ना. तशें ती वळख इतलीच, कांय लागशिल्लो संबंदी न्ही. पूण मागीर हांव ताका सोदून गेलो, सांगलें ताका अशें कितल्या वर्सां उपरांत. कितलेशा वर्सां उपरांत हांगा 2001 इनॉग्रेशन जावच्या पयलें. तो म्हणालो आय विल कम, डेफिनेटली कम, बिकॉज इफ आय डोंट सपोर्ट सच कॉजस. आयलो आनी एक सोबीत उतर वळें ताणें. This friend of mine who is slightly touched in the head is able to do all this. If he was sane, he would not have bothered about this. His family, his car, I said, greatest compliment. Without that. आनी तें आमकां प्रेरण तें सदां कर. तुज्या सांगाताच्या संगीतकारां विशयांचो कांय म्हाका एक विचारायचें बाब. तुजें संगीताचें सक्कड भंडार तूं कोणा कडेन सुनील हाचे कडेन आसा म्हणटाय कितें नोटेशन्स. वय नोटेशन्स ताणें बरयले आतां दुसरे कडेन बरोवन काडना. हां, ते इंटरलोड प्रिलोड्स ताणें पुरो बरयलात. आनी हांव चिंता तो एकलो मात्र वाचूंक शकता कोण ना, उरले शकतात गे तुज्या पंगडांतले. ना मागीर बाबू जावय तें जालें. हय, उरले आतां आयल्यावर नवें कंपोजिशन आसात गे करूं नाय. अळे कंपोज करीत जाल्यार भितरल्यान येचें. म्हाका अशें कंपोज करूंक कळना. हांवें हांगातार कंपोज करचें न्ही, हांवें काळजांतान कंपोज करचें. भितरल्यान येचें. आतां ना ती उर्बा. बाब देव करे म्हाका बाब. देव बरें करूं. हय. तुमच्या येवजणेकी बरें मागता. हय. आनी हांव चिंता हांव विशेश रितीन उडास करता डॉक्टर विन्संट आळवासो. कित्याक म्हळ्यार ताच्या मुखांतर म्हाका तुजी वळख जाल्ली, वळख शाळावळ्यान बदलाली. तो येता आसलो कडून ताका कॉलेजीच्या कामा निमती मस्त वत्ताड आसा ताका. आनी 2 वर्सां सर्वीस आसा. ताच्या उपरांत तोय रिटायर्ड जाल्या उपरांत तोय फ्री जाता. मागीर तोय फूल टायम आमच्या सांगाता मेळटलो. ताका चड दोशी करनासतना आमी कामां करता आसा हांव. तसोय उडास काडटा हांव ह्या संदर्भार. देव बरें करूं बाब. देव बरें करूं तुमकांय. देव बरें करूं.